आमी एक नवो इनिशिएटीव चालू केला. गरमी इतली वाडल्या आनी गरमी खातीर लेट्स सील आमी जे जनावर रस्त्यार भोंवतात, त्यो गायो आसूं, ते कुत्रे आसूं, तांकां ह्या गरमेन उदकाची खरी गरज आसा. सो रायझींग बोंडा आनी मोगो पक्षा तर्फे आमी हो इनिशिएटीव चालू केला. लेट्स सील अ वॉटर ड्रायव्ह फॉर स्ट्रेज. आज गुढीपाडव्याच्या निमित्यान आमी आयच्यान हे सगळे बाकीचे थोडे गाडयेचें काम उरलां तें चालू करून सांजवेळेच्यान आमी ताजी एक ल्हानशी पुजा करून आमी ही सुरवात करतली. आमी हाज्या खातीर सकाळी 10 ते सांजचे 6 पर्यंत हो ड्रायव्ह आमचो चालू उरतलो. आमी फोंड्या तालुक्याच्या फोंड्यान आमी विविध वाठारांत वचून ताजे आमी बकेट सिस्टम करतले, ते दवरतले. तो भुरगो ते उदक पर्यंत सांजचे ते कलेक्ट करतले. सो हातून आनी कितें इम्प्रुवमेंट फिजीस आसा जाल्यार लोकांनी आमकां हाजेर एडवायस करचें ऑन 9765571312 हो म्हजो पर्सनल नंबर. आनी हो इनिशिएटीव आयज आमी गुढीपाडव्याच्या निमित्यान देवा झरेश्वराच्या नमस्कार करून आनी आमच्या कुलदेवाक कुलदेवीक नमस्कार करून सुरवात करता. आनी तुमकांय मिडिया भावांक देव बरें करूं. हे आतां 16 वॉर्ड सांग आमचे, सो प्रत्येक दिसा एक एक वॉर्ड तुमी हे करतले काय कशें कितें? ना, आमी कितें करतले की सकाळी सुरवात जेन्ना आमी करतले त्या त्या वॉर्डार आतां 15 म्युनिसिपालिटी आनी 11 पंचायती आसा, त्या त्या वाठारांत थंय खंय आमकां जागो मेळटलो ते एक स्थानशें दवरतले. आनी थंय जर बाबा खंय जनावरां चड दिसता जाल्यार त्या जाग्यार गाडी पार्क करून आमचो भुरगो दिवन ताका ते उदकाचे बकेट्स आमी करपाक दिल्या. त्या सांजवेळे म्हणसर पावतले, त्या बकेटान उदक घालून आमी त्या एरियेन त्या वाठारांत दवरतले आनी उदक दिवपाक काम चालू करतले. फोंड्या फाटल्या दिसांनी अशाच पद्दतीचो एक उदकाचो प्रसंग आयलो. तो म्हटल्यारूच प्रभुनगर म्हणटा थंय उदकाक लागून जायते लोक हाल काडटाले. तशेंच फोंड्या वाठाराकूच न्हू, अशे जायत्या वाठारांनी लोक उदका खातीर हाल काडटात. आमी हेज्यान पयलीं पळयल्ली ती म्हटल्यार एम्बुलन्स जी आसता, ही एम्बुलन्स मनशा खातीर असतात. आनी आयज खंय तरी मुखे प्राणी जे आसात हांकां खंय तरी ताण लागतात, मागीर ते उदक पिवपाक जेन्ना तांकां जाय पडटा तेन्ना ते हेज्या पोरसांनी वच, तेज्या पोरसांनी वच. पूण जायते लोक अशेय आसा की तांकां उदक दिताय बीन, आनी जायते लोक अशेय आसा की तेंचेर फाटीर बोडयो मारून तांकां धांवणयताय बीन. आयज खंय तरी अशा पद्दतीचे एक पावल मुखार मारलेलें आसा, तें म्हटल्यारूच केतन भाटेकार जे फोंडेचे जे समाजसेवक आसा. ही म्हाका दिसता आयडिया आजून मेरेन कोणाकूच येवंक नाशिल्ली. ही आयडिया म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जे दोतोर केतन भाटेकार आसा हांकां येयल्ली आसात. ती म्हटल्यारूच तेंच्यांनी आयज जी आमी दाखयतात ती गाडी चालू केल्ली आसात. आनी फोंड्यानूच न्ही तर सायडीच्या वाठारांत जे गोरवां जी भोंवतात, मुखे प्राणी जे भोंवतात, तेंच्या खातीर खंय तरी उदकाची सोय करून ते दिल्ली आसात. एक बऱ्या तरेचो इनिशिएटीव तो म्हटल्यारूच की जे आतां भोंवतली तेंची गाडी आनी सकाळीं वचून जें उदक आसा हें थंय दवरतले एका डबान घालून, सांजची वचून ते परत कवर करतले, घेवन येतले, परत दुसऱ्या दिसा परत दवरतले. खंय तरी एक बऱ्या तरेचो इनिशिएटीव घेवन हें आयज खंय तरी बरें पावल मारलेलें आसात. हें खरें म्हटल्यार प्रत्येक मतदारसंघान जावं प्रत्येक गोंयकारान ह्यो अशा पद्दतीच्यो गजाली करप गरजेच्यो आसात. आयज आमी मनशाचो जरी विचार केलो आसत जाल्यार आयज जर आमकां ताण लागत जाल्यार जायते आमकां त्रास जातात. ते मनजातीक तरी कळनात, म्हणून ती मनजात जी आसा ही कोणाच्या पोरसांनी वयतात आनी मागीर लोकांचें लुकसाण केल्या उपरांत लोक तांकां मारतात. पळयत रावात दिनेश नायक.